नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जायत्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण करपा खातीर फाल्यां बिहार आनी अस्तंत बंगालात वतले. दिवाळी आनी छठ पुजे निमतान 12,000 खासा रेल्वे चलोवपाची घोशणा रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी केल्या. बल्गेरियात जाल्ल्या 19 वर्सां सकयल्या संवसारीक कुस्ती 2025 सर्तींत भारतीय कुस्तीपटू तपस्यान देशाचे पयले भांगरा पदक जिखले. भारतीय हवामान खात्यान आयज गुजरातात घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तावन रेड अलर्ट जारी केला. आता पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां जायत्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण करपा खातीर बिहार आनी अस्तंत बंगालात वतले. गया आनी दिल्ली हांचे मदीं अमृत भारत एक्सप्रेस आनी वैशाली आनी कोडरमा हांचे मदीं बौद्ध सर्कीट रेल्वेक ते बावटो दाखयतले. 6,880 कोटी रुपयांच्या खर्चान पुराय जाल्ल्या 660 मेगावॅट बक्सर थर्मल पॉवर प्लांटाचे उक्तावण प्रधानमंत्री करपाचे आसात. भलायकी मुळाव्या साधनसुविधेक उर्बा दितना ते मुझफ्फरपुरांतल्या होमी बाबा कॅन्सर हॉस्पिटल आनी संशोधन केंद्राचे लेगीत उक्तावण करतले. नमामी गंगे कार्यावळी खाला प्रधानमंत्री मुंगेर हांगा 520 कोटी रुपया परस चड खर्चान बांदिल्ल्या सिवरेज नेटवर्काचे उक्तावण करतले. तशेंच सुमार 1,260 कोटी रुपयांच्या शारी मुळाव्या साधनसुविधा प्रकल्पांची ते बुन्याद घालतले. दिवाळी आनी छठ पुजे निमतान 12,000 खासा रेल्वे चलोवपाची घोशणा रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी केल्या. बिहारांतल्या एनडीएच्या फुडाऱ्यांकडेन चर्चा केल्या उपरांत तांणी ही घोशणा केल्या. लोकांच्या प्रवास गरजेविशीं राज्य फुडाऱ्यांकडेन चर्चा केल्या उपरांत मंत्रालयान गाडयोच न्हय तर हेर जायत्यो येवजण्यो आनी मुळावे साधनसुविधा प्रकल्प तयार केल्यात अशें तांणी सांगलें. सामान्य वर्गातल्या प्रवाशांच्या सोयी खातीर दिल्ली आनी गया, सहरसा आनी अमृतसर, छपरा आनी दिल्ली तशेंच मुझफ्फरपूर आनी हैदराबाद हांकां जोडपा खातीर 4 नव्यो अमृत भारत गाडयो सुरू करतले अशें मंत्री वैष्णव हांणी सांगलां. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहा हांणी काल लोकसभेत जम्मू आनी काश्मीर पुनर्रचना सुधारणा विधेयक 2025 सादर केला, जे विद्यमान जम्मू आनी काश्मीर पुनर्रचना कायदो 2019 आनीक सुधारणा घडोवन हाडटले. मैं प्रस्ताव करता हूं कि भारत के संविधान का संशोधन करने वाले विधेयक को पुनर्स्थापित करने की अनुमति दी जाए. महोदय, मैं प्रस्ताव करता हूं कि जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 का संशोधन करने वाले विधेयक को पुनर्स्थापित करने की अनुमति दी जाए. राज्यसभेचे वांगडी सदानंद शेठ तानावडे हांणी काल नवी दिल्लीत केंद्रीय कामगार आनी रोजगार मंत्री मनसुख मांडवीय हांचे कडेन बसका घेतली. हे बसकेत तांणी उत्तर गोंयांतल्या दिवचल हांगाच्या मुळगांवांत 150 खाटींचे ESIC हॉस्पिटल स्थापन करपाचे गरजे विशीं राज्यसभेत केल्ल्या खाशेल्या उल्लेखाचेर भर दिलो. बऱ्याच काळासावन प्रलंबीत आशिल्ल्या ह्या प्रकल्पाची मंजुरी, निविदा आनी बांदकाम नेटान पुराय जावचे हाचे खातीर उत्तर गोंय जिल्ल्यांतल्या कामगारांक गरजेच्यो भलायकी सेवा मेळूंक शकतल्यो अशी विनवणी तांणी बसकेत केल्या. इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रज्ञान मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी संसदेत ऑनलायन गेमींगचो प्रचार आनी नियमन विधेयक 2025 सादर केलें. हे विधेयक स्पोर्ट्स आनी ऑनलायन सोशल गेम्साक प्रोत्साहन दिता आनी हानिकारक ऑनलायन मनी गेमींग सेवा, जायराती आनी ते संबंधीत अर्थीक वेव्हाराचेर बंदी घालता. हे विधेयक मांडटना इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रज्ञान मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी म्हळें की फाटल्या 11 वर्सांत डिजिटल तंत्रज्ञान क्षेत्रांत प्रचंड वाड जाल्या. डिजिटल तंत्रज्ञान क्षेत्रांत खुबशे स्टार्टअप काम करतात. ऑनलायन मनी गेमिंगाक लागून समाजात गंभीर चिंता निर्माण जाल्या, कारण ते व्यसन निर्माण करता, जाका लागून अर्थीक फसवणूक आनी लुकसाण जाता. ऑनलायन मनी गेमिंगाक लागून खुबशा कुटुंबाक अर्थीक संकटाचो फुडो करचो पडला. मंत्री वैष्णव हांणी सांगलें की खुबश्यो ऑनलायन गेमी मनी लॉन्ड्रिंग आनी दहशतवादी वित्त पुरवणेक लेगीत शामील आसात. फाटल्या 31 म्हयन्यांत ऑनलायन मनी गेमिंगाक लागून 32 आत्महत्या जाल्यात. ह्या विधेयकात स्पोर्ट्स, ऑनलायन सोशल गेम्स आनी ऑनलायन मनी गेम्स अशे 3 विभाग आसात. सरकार स्पोर्ट्स आनी ऑनलायन सोशल गेम्साक ह्या क्षेत्रांक प्रोत्साहन दिवंक इच्छिता. गेम डेव्हलपर्सांक तेंको दिवपाक एक प्राधिकरण स्थापन करतले अशें मंत्री वैष्णव हांणी सांगलां. Number 23, Shri Ashwini Vaishnav. Speaker sir, I rise to move that the promotion and regulation of online gaming bill 2025 be taken into consideration. ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेल्यो खबरो. भारत हेर देशांविरुद्ध भारतीय भूमीवेल्यान राजकीय कारवायो करपाक परवानगी दिना अशें नवी दिल्लीन सांगलां. बांगलादेशच्या अंतरीम सरकारान जारी केल्ल्या खबरां निवेदनावेल्या माध्यमांच्या प्रश्नांक जाप दितना विदेश वेव्हार मंत्रालयाचे प्रवक्ते रणधीर जयस्वाल हांणी सांगलां की भारत सरकाराक भारतांतल्या अवामी लीगच्या सदस्यांकडच्यान बांगलादेश विरोधी कसल्योय कारवायो वा भारतीय कायद्याच्या विरुद्ध आशिल्ल्या कसल्याय कृतीची म्हायती ना. तांणी म्हळें की बांगलादेशच्या अंतरीम सरकारान दिलें निवेदन चुकीचें आसा. लोकांची इच्छा आनी जनादेश निश्चित करपाक बांगलादेशांत बेगिनात बेगीन मुक्त, निश्पक्ष आनी समावेशक वेंचणुको जातल्यो अशी अपेक्षा भारतान परतून उक्तायल्या. भारतान ओडिशांतल्या चांदीपूर हांगा एकात्मीक चांचणी केंद्रावेल्यान मध्यम पल्ल्याच्या बॅलिस्टीक क्षेपणास्त्र अग्नी 5 ची यशस्वी चांचणी केली. संरक्षण मंत्रालयान एका निवेदनांत सांगलां की ह्या प्रक्षेपणान सगळ्या ऑपरेशनल आनी तांत्रीक बाबींची पडताळणी केली. हे प्रक्षेपण स्ट्रॅटेजीक फोर्सीस कमांडच्या मार्गदर्शनाखाला केलां. भारतीय विशिष्ट वळख प्राधिकरणान UIDAIन खाजगी उपग्रह आधारीत इंटरनेट सेवा पुरवणदार स्टारलिंक हांचे वांगडा आधार आधारीत गिरायक पडताळणी खातीर सहकार्य केलां. एका निवेदनांत इलेक्ट्रॉनिक्स आनी IT मंत्रालयान सांगलां की जागतीक उपग्रह इंटरनेट प्रदात्या वरवीं आधार प्रामाणीकरणाचो वापर भारताच्या डिजिटल मुळाव्या सुविधांची विश्वासार्हता दर्शयता. पारदर्शकताय आनी जबाबदारी सुनिश्चित करतना आधार सेवा वितरणांत नाविन्य कशें सक्षम करूं शकता हाचेर हे सहकार्य भर दिता. आधार कार्डाक जगपाची सोय आनी वेवसाय करपाच्या सुलभतेचे उत्प्रेरक म्हणून संबोधीत करतना मंत्रालयान म्हळां की आधार क्रमांक धारकां खातीर वापरपाच्यो सोयी आनी फेस ऑथेंटिकेशन सोल्युशन आतां वेगान जाता. मेलबर्नांतल्या वर्ल्ड ऑडिओ व्हिज्युअल अँड एंटरटेनमेंट समीट बाजारात एक डिजिटल B2B मार्केट प्लेस सुरू केल्या. थंयच्या भारतीय वाणिज्य दुतावासान एका सोशल मिडिया पोस्टात म्हळां की ह्या उपक्रमाक लागून 50 परस अदीक भारतीय आनी ऑस्ट्रेलियन चित्रपट निर्माते 465 परस चड बसकां खातीर एकठांय येतले, जाका लागून सहनिर्मिती, गुंतवणूक संधी, जागतीक वितरण संबंद आनी म्हत्वाच्या ज्ञानाची देवाण घेवाण घेवपाचो मार्ग मेकळो जातलो. मेलबर्नांत वेव्ज बाजार सुरू केल्ल्यान शिमो हुपून सर्जनशील पूल मजबूत जातलो. ह्या कार्यावळीत राष्ट्रीय चित्रपट विकास महामंडळ आनी राष्ट्रीय चित्रपट आनी ध्वनी संग्रह ऑस्ट्रेलिया हांचे मदीं चित्रपट सादरीकरण आनी अभिलेखागार विनिमयात सहकार्या खातीर एक आशयपत्रार लेगीत सय जाली. बल्गेरियात जाल्ल्या 19 वर्सां सकयल्या संवसारीक कुस्ती 2025 सर्तीत भारतीय कुस्तीपटू तपस्यान देशांतले पयले भांगरा पदक जिखले. काल तपस्यान बायलांच्या 57 किलो वजनाच्या फायनलीत नॉर्वेच्या फेलिसिटास डोमाजेवाचेर 5-2 अशी हार घाली. बायलांच्या 68 किलो विभागात फायनलीत भारताची श्रुती हिणें रुप्या पदक जिखला. मजगती प्रिया मलीक आनी रीना आपापल्या गटात फायनलीत पावल्यात. दादल्यांच्या विभागात सुमित मलिकान 57 किल वजनात रशियेच्या मागोमेद ओझामिरो हाचेकडच्यान 5-8 अशी हार खावची पडली आनी ताका रुप्या पदकाचेर समाधान मानचें पडलां. आतां मेरेन भारतीय कुस्तीगिरांनी ह्या सर्तीत 3 पदकां जिखल्यात, तातूंत 1 भांगरा 2 रुप्या पदकांचो आस्पाव जाता. भारतीय हवामान खात्यान आयज गुजरातात घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तावन रेड अलर्ट जारी केला. आयज सौराष्ट्र आनी कच्छ वाठारात एकसुरे सुवातेर मोठ्या प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. फुडले 2 ते 3 दीस महाराष्ट्र आनी देशाचे ईशान्य वाठारात पावसाचो अदमास आसा. तशेंच ह्या म्हयन्याचे 22 तारखेमेरेन बिहार, छत्तीसगड, राजस्थान, झारखंड, मध्य प्रदेश, ओडिशा, उत्तराखंड, कोंकण आनी गोंयांत लेगीत व्हडा प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. फुडले 3 दीस जम्मू काश्मीर, लडाख, बिहार, झारखंड, ओडिशा, तेलंगणा, अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीम वाठारात जगला आनी वादळी वाऱ्या सयत गडगड मारपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या.
Currently, the heavy rain shifted to Gujarat, and we have given exceptional heavy rainfall warning at isolated places and red alert for Saurashtra and Kutch and Gujarat regions today on 20th August. And tomorrow also there will be extremely heavy rainfall for Saurashtra and Kutch and North Gujarat region. And further eastern India, if we think, then rainfall will start increasing from 23rd or 24th of August to the hill for the western Himalayan region. Still very heavy rainfall. We have given a warning for Himachal Pradesh, Uttarakhand, over North India, covering Rajasthan. For Delhi, the rainfall will increase from 23rd night or 24th morning. There will be light to moderate rain. आता खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जायत्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण करपा खातीर फाल्यां बिहार आनी अस्तंत बंगालात वतले. दिवाळी आनी छठ पुजे निमतान 12,000 खासा रेल्वे चलोवपाची घोशणा रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी केल्या. बल्गेरियात जाल्ले 19 वर्सां सकयल्या संवसारीक कुस्ती 2025 सर्तींत भारतीय कुस्तीपटू तपस्यान देशाचे पयले भांगरा पदक जिखले. आनी भारतीय हवामान खात्यान आयज गुजरातात घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तावन रेड अलर्ट जारी केला. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 6:30 वरांचेर. नमस्कार.